पिलेन फुटबॉल ग्राउंड म्हणजे इनॉग्रल फंक्शनाक आमच्या मदीं मानशेर हजर आसा आमची गांवची सरपंच साईजल बांदोडकर, डेप्युटी सरपंच अजय, एक्स जिल्हा पंचायत मेंबर संदीप पळी, आमचे मित्र समीर नाईक, पंचायत मेंबर संतोष बांदोडकर, अक्षय, अंकिता, तसेच मंचेर बशिल्ले सगळे मानेस आणि फुटबॉल खेळाडू माझ्या गांवचे भावानो आनी भयणीनो. फायनली द ड्रीम कम्स ट्रू. म्हाका दिसता इतल्या वर्साचें एक स्वप्न पळयल्लें पिलेन पंचायतीन, तें स्वप्न आयज पुराय जाता. आनी कशी बघता की इतल्या वर्सांचे तेंचे डेडिकेशन, तेंच्यांनी घेतलेलो हार्डवर्क आयज पुराय जाता, पूर्ण जाता. आनी आयज इनॉग्रल फंक्शन जालेलें आसा. कितलेशेच क्रिटिक्स आयले, कितले जाणांचे क्रिटिसायज केले की ग्राउंड केन्ना जातलो, कितें जातलो. पूण म्हाका दिसता फायनली इतल्या वर्सांनी एक बऱ्यांतलो बरो ग्राउंड आमकां पिलेन गांवांत पळोवपाक मेळटा. पिलेन गांव आनी पिलेन पंचायत म्हाका दिसता एक अशी पंचायत की सगळ्या क्षेत्रांत फुडें वता. आनी आयज तेंच्यांनी प्रूव करून दाखयला की स्पोर्ट्सान सुद्दां तशेंच फुडें गेलेले आसा. आनी बऱ्यांतलो बरो ग्राउंड तेंच्यांनी पिलेन हांवें घडोवन हाडला. हो फक्त एक ग्राउंड न्ही, जाल्यार म्हाका दिसता फुडलें जनरेशन जें आमचें आसा, जे फुटबॉल खेळाडू आसा, जे यंग टॅलंट आसा, तांकां आपले स्वप्न पुराय करपाक लागून म्हाका दिसता एक इन्फ्रास्ट्रक्चर तेंच्यांनी बिल्ड केलेलो. नवे नवे भुरगे आनी कितलेशे फुडें कोच येवन, आतां संतोष भाई सांगतालो की वॉलंटरीली फुडें येवन कितलेशे बरे बरे कोच आपूण येवन हांगा भुरग्यांक ट्रेन करपाक रेडी आसा. फक्त आपापल्या पेरंट्सांनी आपल्या भुरग्यांक हांगा धाडचे आनी जो तेंचे कडेन टॅलंट आसा तो टॅलंट तेंचो कंप्लीट करून पुराय करून म्हाका दिसता फुडें गोंयाक खेळचे, फुडें वचून इंडियेक खेळचे आनी पिलेन गांवचें नांव तेंच्यांनी फुडें काडचें. एक असो प्रकल्प जो कित्येक वर्सां जालीं आमी पळयताले जातलो जातलो म्हणून. आनी हें करता आसतना म्हाका दिसता आमच्या गांवचे शेतकार हेंचो सगळ्याकून व्हडलो वांटो आसा. म्हणजे ते जर ह्या शेताची जमीन आमच्या पिलेन पंचायतीक दिना जाल्यार आयज हो पिलेन गांव पूर्ण जायना. ताका लागून सगळ्यांक म्हाका दिसता तेंची आमी हांगा उडास काडपाक जाय, तांकां देव बरें करूं म्हणपाक जाय. ताका लागून मळा काळजांतल्यान तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक तेंची आपली जमीन तेंच्यांनी गांवाक दिली, आपली जमीन तेंच्यांनी पंचायतीक दिली आनी आयज सुंदरसो आमकां पंचायत ग्राउंड हांगा पळोवपाक मेळ्ळो. आमी इतलेच पर्यंत रावंक ना. पंचायत ग्राउंड जालो, पंचायत ग्राउंडाच्या दोनूय सायडीन तुमी पळयता आसतले, एक सायडीन सुंदर हॉलाचें कन्स्ट्रक्शन चालू आसा, दुसऱ्या सायडीन फाटल्या सायडीन पंचायत पंचायत घराचे प्रकल्प चालू आसा. आनी हो ग्राउंड सुद्दां आनी एक फेज आसा हेजी. तितून विवर स्टँड आसा, तोय आमच्या म्हणजे हांव असो फुडल्यान उबो रावलो जाल्यार लेफ्ट हँड सायडीन विवर स्टँड, चेंजींग रूम, हे सगळे जे जो इन्फ्रास्ट्रक्चर लागतलो फुटबॉल गेमीक लागून हो सगळो फुडल्या फेजीन कंप्लीट करतले आमी. ऑलरेडी इट हॅज स्टार्टेड. पूण एकूच खरें कौतूक करूंक कशें दिसता पिलेन पंचायतीचें, तेंच्या सगळ्या मेंबरांचें की तेंच्यांनी फुडाकार घेवन स्पेशली संतोष भाई जो एक फुटबॉल लवर आसा आनी तेजे एक म्हणजे हेका लागून तो भरपूर झडला ग्राउंड करपाक लागून, तेका सगळ्याकून चड कॉन्ग्रेच्युलेट करता. आनी आयच्या ह्या खुशयेच्या दिसाक, आयच्या ह्या बऱ्या दिसाक आमी पिलेन ग्राउंड लोकार्पण केला. फाल्यांच्यान भुरगे येवन, यूथ येवन, जाणटे येवन, जे फुटबॉल प्रेमी आसा तांकां ह्या ग्राउंडार येवन खेळपाक मेळटलें. सो ताका लागून आयज सगळे हांगा जमलेले म्हाज्या भावानो आनी भयणीनो आनी म्हाजे सगळे फुटबॉल लवर्स तुमकां सगळ्यांक आयज कॉन्ग्रेच्युलेट करता, म्हणजे पिलेन पंचायतीक कॉन्ग्रेच्युलेट करता आनी म्हजी 2 उतरां काबार करता. देव बरें करूं. बरें खूश भोगता आयज आमच्या ग्राउंडाचें इनॉग्रेशन करून. खूब तेंप जाल्लो आमकां इनॉग्रेट करतले, आयज करतले, फाल्यां करतले म्हणून आयज वेळ येयला इनॉग्रेशन. आनी तशेंच मागता आमच्या गांवच्या भुरग्यां कडेन हांगा येवन आपलो खेळ दाखोवन आनी आमची पिलेन टिमींग, पिलेन स्पोर्ट्स क्लब टिमींग म्हणजे खेळचे. आयज आमची पिलेन स्पोर्ट्स क्लब ही टीम आहा, आयज आमच्या फर्स्ट डिविजनान आमी खेळटा. ती आयज सेम टीम आयज आमकां हांगासर एक पळोवंक मेळटा. स्पोर्टिंग क्लब दी गोवा वर्सीस पिलेन स्पोर्ट्स क्लब ते खेळटा. तशेंच सगळ्यांनी आमकां सपोर्ट करचो आनी हे करचो म्हणून देव बरें करूं म्हणटा. म्हाका 2 उतर सकयता.